like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant assured that sanads will be given for all those who have applied for regularization of houses under the Mahje Ghar scheme before 2027 elections. He attacked those who he alleged tried to block the scheme. Virtually launching the 2027 Goa Assembly election campaign, he attacked the Congress for not caring for the common man. He said Mahje Ghar scheme was to regularize houses of the poor and not big bungalows. FRA ॲक्टाच्या अंतर्गत तुमची सनद तुमका मेळटली हे उतर आहा माझे. माझ्या घराचो जेणी फॉर्म भरला तेका तेजे घर हे त्याच्या नावार करून दिवपाचे 27च्या इलेक्शनाक वयच्या पयली ताजे घर त्याच्या नावार जातले हे उतर माझे. हांव बेश्ट सांगना. फुडल्या फावटी मिटिंगेक येता तेन्ना जाय जाल्यार विचारात, कारण काँग्रेसवाल्यासारखे फोटिंग सांगपाची म्हाका संवय ना. आणि ज्यांच्यानी विरोध केला, ज्यांच्यानी डेव्हलपमेंटाक विरोध केला, ज्यांच्यानी म्हज्या घराक विरोध केला, अशा लोकांक थारो दिवपाची गरज ना. कुटुंबाच्या मदीं झगडी लावन दवरप हें आयज पर्यंत तेंचें काम आसा. म्हणून म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणीक हांव सांगपाक आयला, काँग्रेसीचेर विश्वास दवरूं नाकात. तांकां सामान्य मनशाचे, बारीक मनशाचे बरें जाल्लें केन्ना नाका. म्हणून तुमी ह्या फावटी आनी फुडलेय फावटी हांव आतांच सांगता, कमळाचेर मतदान करात. ज्या सरकारात केंद्रातल्यो आनी राज्यातल्यो योजना तुमच्यापर्यंत पावयल्या, ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तात दाखोवन दिवया की हांगातली सगळी जनता ही भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. आमी शॉर्ट टर्म विचार करिना, आमी विचार करता फुडल्या 25 वर्सांचो. म्हणून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत 2047 म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांचे स्वप्न आमच्या मुखार दवरता. आज जी आमची धाकटी भुरगीं आसा, जी 10 वर्सांची भुरग्यां फुडली जेन्ना 35 वर्सांची जातली, त्या भुरग्यांचो विचार करता. आणि तेकाच लागून आमी म्हणटा की विकसीत भारत 2047च्या सकयल विकसीत गोवा 2037 हे कशें तयार जावचे. म्हणजे ते धाकले भुरगे जे आसा पळय न्ही, ते आज 5 वर्सांचे आसत जाल्यार 25 म्हणजे फुडल्या 30 वर्सांचे ते जेन्ना जातले तेन्ना तेजे फ्युचर कशें आसचे हेजो विचार आयज आमी करता. विरोध केला, अरे तुजो बंगलो आसतलो, तूं बंगल्यात रावता आसतलो म्हणून सामान्य मनशाच्या घराक विरोध करता. अरे बारीक मनशाचे घर जे त्याच्या नावार जाता आसत जाल्यार तुज्या पोटात कित्याक दुखता, तुझ्या पोटात कित्याक दिसता, कित्याक म्हाका सांग. अरे विचारपाक जाय तुम्ही. अरे मुख्यमंत्री जर दिसता रातच्या 11 वरांचेर म्हाज्या घरा नावाचे बिल असेंब्लीत मांडटा, हांवें सांगलें डिस्कशन करात. तुमकां कित्याक चुका ती सांगात. तुमच्या बंगले कायदेशीर करून येवंक ना. म्हाज्या बारीक समाजातल्या लोकांचे बारीकशे 200 स्क्वेअर मीटर असलेले घर हे कायदेशीर करपा खातीर हांवें बिल मांडला. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.